आमी सांग्यार आसा आनी सांग्या वयले इलेक्शनाची कवरेज जे मुन्सिपाल्टी इलेक्शन आसा आमी एक मुद्दे जे ह्या दिसाक लोकां कडल्यान जाणून घेतले आनी जे सांग्या खातीर जाय अशे विविध मुद्दे आमी फोकस केल्ले आसा की रियलिटी खंय तरी हे जे नवे जे कॅन्डिडेट आसा निवडून येतले तांकां खंय तरी जाग दिवपा खातीर आमी हे इश्यू रेज केल्ले आसा लोकांक घेवन आनी आयज जो इश्यू आमी रेज केला आमकां भायर दिसता पावस पडटा पावस पडटा तेन्ना सांग्यार ह्या वाठारांत जेन्ना सांगे मुन्सिपाल्टीचे बद्दल आमी उलयत जाल्यार आमकां 7 पंचायती ह्या भागांनी लागता आनी ह्या पंचायतींतलो जेन्ना ह्या जाग्यांनी जेन्ना लोक येता फाटल्यान आमकां बस स्टँड दिसता ज्या जाग्यार बस उबी आसा आनी ह्या भागांनी जेन्ना मुन्सिपाल्टीक मामलेदार ऑफीस BDO ऑफीस तशें डेप्युटी कलेक्टराचें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें बाकीची विविध ऑफिसां गोव्हर्मेंटाची ह्या भागांनी जेन्ना आसा आमकां भायर पावस पडटना कित्याक म्हणल्यार आयज जेन्ना पावस पडला आनी 1-2-3 म्हयन्यांनी पावस जेन्ना स्टार्ट जावपाचो आसा ह्या भागांत जेन्ना कोवीड सिट्युएशनाक गेले वर्साक लोकांनी तिची फाटल्यान शेड दिसता तितूंत खंय तरी सांबाळून घेतले म्हणल्यार जेन्ना गव्हर्मेंट म्हणटा तुमी डिस्टन्स वायज रावा ह्या जाग्यार हिजी फाटल्यान शेड दिसता पत्रे फुटलेले आसा जेन्ना पावस पडटा तेन्ना लोक भितर वता खंय तरी शेड घेवपा खातीर म्हणल्यार बसीक रावता वरां जेन्ना ह्या जाग्यांनी उबे रावता बसपाक जागी ना पूण अशी टायमार जेन्ना कोवीड सिट्युएशनाक खंयच्या भागांनी सेफ्टी प्रिकॉशनां गव्हर्मेंट म्हणटा जाल्यार ह्या सांग्या वयल्या मुन्सिपाल्टीक ह्या सांग्या वयल्या वाठारांत 7 पंचायती सांग्या वयल्या मुन्सिपाल्टीचे लोक जे आसा तांकां नवो बस स्टँड मेळटलो केन्ना कित्याक जी लोकां खातीर सेफ्टी लोकांची गरजो आनी ह्या बस स्टँडार जेन्ना आमी बोट फिरयतले जाल्यार ह्या भागांनी ज्या ट्राफिकाची समस्या आसा म्हणल्यार तुका जाय थंय येवन पार्किंग कर विचारणारो कोण ना म्हणल्यार शिस्त ना हो दोन विशय जाल्यार तिसरे विशयाचेर आमी येता ह्या भागांनी जेन्ना आमी फाटल्यान बस स्टँडा खातीर 7 पंचायती म्हणल्यार की ह्या भागांनी जेन्ना लोक ट्रॅव्हलिंग करून ह्या मुन्सिपाल्टीक येता टॉयलेट हो विशय इतलो इम्पॉर्टंट आसा कित्याक लोकांनी हे शॉपकीपर वेंडर जांकां एक टॉयलेटी खातीर जेन्ना डिस्टन्स चलून वचपाक पडटा बस ह्या जाग्यांनी येवन 5 मिनटां रावता त्या टायमा भितर खंयचे बायलेक समज टॉयलेटी वचून येवपाक जाय जाल्यार हें पॉसिबल आसा काय कित्याक ही मुन्सिपाल्टी म्हाका दिसता ह्या कामा खातीर फेलियर आसा येदी व्हडली करोडांनी जेन्ना बिल्डींग बांदलेली आसा मुन्सिपाल्टीचे टॉयलेटीचें प्रोविजन कित्याक केल्ली ना कित्याक जेन्ना लोकां खातीर आमी मुन्सिपाल्टी म्हणटा लोकां खातीर पयसो वेस्ट करता जाल्यार आमी जेन्ना ह्या भागांनी तेन्ना 10 वॉर्डाक जेन्ना आमी फाटली जाणी आमकां कळून आयल्लें की त्या 10 वॉर्डांनी खंय तरी टॉयलेटी पब्लिकेचो फंड घालून बांदलेले आसा म्हणल्यार ज्या जाग्यांनी कौन्सिलरांनी चेअरपर्सनांनी लोकांचो पयसो वेस्ट केला कित्याक लागून रिझन दिलें की खंय तरी लोकांक सुविधा मेळपाक जाय ज्या वॉर्डांनी लोक रावता तांकां खंय तरी हे टॉयलेटी यूज करपाक मेळपाक पूण जेन्ना आतां सद्याची परिस्थितीक आमी जेन्ना लोकां कडल्यान जाणून घेतलें जाल्यार ह्या टॉयलेटींनी जेन्ना पयसो वेस्ट केल्लो आसा वयर सिंटेक्स ना भितर गेले जाल्यार नळां उदक ना सगळें बुरशीपणां म्हणल्यार हे पयशे कित्याक वेस्ट केल्या जाल्यार हे 9-10 पंचायती ज्या 10 जेन्ना वॉर्डांनी जेन्ना एक जेन्ना टॉयलेट बांदलेले आसा जाल्यार ह्या बस स्टँडार टॉयलेट कित्याक ना हो विशय इतलो इम्पॉर्टंट आसा कित्याक बायल मनीस वेंडर जाणटे मुदले ह्या भागांनी जेन्ना येणारी स्टुडंट्स आसा तांकां टॉयलेट ह्या जाग्यार खंय तरी सोदपाक पडटा हे एक दुर्भाग्य आसा आमी सांग्यार ह्या लोकां कडेन जाणून घेवया की हो विशय इतले इम्पॉर्टंट आसा हांगा गोरवां दीसभर हांगा गोरवां बाजारभर लोकांच्या दुकानांनी मुखार गोरवां बशिल्ली आसतात सांज जातकीर गोरवांची झगडी तकली मारून झगडी करतात लोकांनी मोटरसायकली उडयतात गाडयो गाडया चेपां हांगा सांज जातकीर रावपा ना ह्या बस स्टँडार हांगा पयलीं एक आशिल्लो हे घेतिल्लो जेन्ना म्हजी बायल चेअरपर्सन आशिल्ली तेन्ना हांगा एक गोरवां राखपा म्हणून घेतिल्लो तेन्ना ताजे फाटल्यान हांगा परतें कांयच ना तो कितें हांवें चल्लां आनी कितें हांव कांय सांगूं शकना हाजेर सांग्या वयली मुन्सिपाल्टीक जेन्ना तुमी आमी जाणून घेतलां की ह्या वेवसायाक तुमी म्हणल्यार आमी 16 वर्सां जालीं आसा जाल्यार ह्या भागांनी जेन्ना आमी ग्रामीण भाग म्हणा वेगळी वेगळी पंचायतींतल्यान जेन्ना लोक येता हांगा टॉयलेटीक केन्ना तुमकां विचारलां बाबा टॉयलेट खंय आसा आमी खंय वचपाक जाय टॉयलेटीची म्हणजे बांदलेली जे स्ट्रक्चर आसा खंय आसा आमकां सांगा अशें केन्ना प्रसंग आयला ह्या 16 वर्सां की विचारलां तुमकां विचारतात लोक येवन विचारतात तेन्ना टॉयलेट आमी थंय दाखयतात जेव्हा ती टॉयलेट पळय जी बांदल्या ती मुन्सिपाल्टीच्या फाटल्यान आसा ती खूब पयस आसा तेन्ना लोक विचारता आमकां लागीं खंय ना तेन्ना आमी सांगतात हे थंय खंय तरी झाडां चल ना जाल्यार त्या झाडां चल लागीं वतले जाल्यार अशें वचपाचें हेंच आमी लोकांक सांगतात आनी आनी उपाय ना कांय ज्या जाग्यार आमी आसा आमी कॅमेरा जेन्ना टर्न करतले आमकां फाटल्यान बस स्टँड दिसता ह्या बस स्टँडार आमी पयला लोकां खातीर जो आमी विशय रेज केला रावपा खातीर पावसाक शेड ना गव्हर्मेंट म्हणटा तुमी डिस्टन्स वायज रावा जाल्यार तुमकां दिसना की ही शेड हो बस स्टँड बांदपाची गरज आसा काय ना सामकी हो बस स्टँड सांग्यार जावपाची अत्यंत गरज आसा कित्याक हो
पयलींच्यान हांव कितली वर्सां जाली होच बस स्टँड पळयतां, आनी ह्या बस स्टँडा भितर अशी गर्दी जाता. सद्या कोवीड म्हणटात, कोवीड कोवीड करून त्या बस स्टँडार सामकी गर्दी, सामकी एकामेकाक चिकटावन लोक उबे आसतात. ते बरें दिसना, वायट दिसता पळोवपाक. तेन्ना ह्या सांग्यार एक बरो बस स्टँड जावचो हें म्हाका दिसता. आमी जेन्ना तुमचे कडेन आयल्या फाटले दिसांक, शॉपकीपरांचो इश्यू खंय तरी रेज जाल्लो की ह्या भागांनी जो इश्यू आसा शॉपकीपरांचो, थोडे आमी थोड्याचे मॅनिफेस्टो पळयला, तेणी म्हणला की आमकां निवडून दिया, आमी ह्या मुद्द्याचेर काम करतले. निवडून आयले म्हणटना आमी हे मुद्दे पयली हातीक घेतले, जाल्यार दिसता तुमकां हे फाटी हे मुद्दे सॉल्व जातले काय कितें? आतां पळोवया, हे समज नवें कावन्सील समज जाले जाल्यार तांकांय खबर आसा न्ही, हे कितें कितें दिश्टी पडटा ते एकादले ते करपाक शकतात ना अशें कित्याक म्हणया आमी. ते म्हणटात न्ही, आमी बाबा निवडून दियात, आमी हे करतले ते करतले ते करतले. आतां ते 5 वर्सांक कितें करतले ते आमकां दिश्टी पडटले. आमी पळय पळोवपाक रावया बाबा, ते खरें खरोखरच हें करतले काय ना ते आमी पळोवया. आमी सांग्यार म्हणलां की जो इश्यू आमी घेतला सांग्या वयल्या मुन्सिपाल्टीक, जी उदरगत जावपाक जाय. आमी विविध लोकां कडेन गेले आनी आमी लोकां कडल्यान जाणून घेतलें. लोक कॅमेऱ्याचेर येवपाक तरी भिता, कित्याक हो जो वाठार आसा गरीब लोक, आनी अशें जेन्ना ग्रामीण भागांतल्यान ह्या वाठारांत जेन्ना पंचायत एरियेंतल्यान लोक येतात, लोक कॅमेऱ्याचेर येवन उलोवपाक खंय तरी भिता. पूण जेन्ना फाटल्यान सांगता की आमकां सांग्या वयली मुन्सिपाल्टी आमकां गेली 35 वर्सां आमकां कांयच उदरगत दिसली ना. आमी विशय घेतला जेन्ना खंयची मुन्सिपाल्टी, खंयच्या ग्रामीण भागांतल्यान जेन्ना पंचायत एरियेंतल्यान जेन्ना लोक येता, लोकांक मुन्सिपाल्टी एक इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक जशी मुन्सिपाल्टी चकाचक दिसतली तशी विविध पंचायतींनी आमची म्हाका दिसता मुन्सिपाल्टीक पळोवन एक एग्जाम्पल मेळटले की अशीच आमचो वाठार आसपाक जाय. पूण आमकां दुर्दैव आसा की हो जो सांगेचो वाठार आसा, आमी गेल्ली कितलीशीं वर्सां पयल्या ह्या भागांनी जे कौन्सिलर निवडून येता आपल्याली कशी उदरगत जातली हेच हेजेर फोकस करून आसतात. आनी जेन्ना इलेक्शन आसा, आमी विधानसभा म्हणले फुडल्या वर्सा घेवपाचे 1 वर्सा नंतर, खंयच्या विधानसभेक कोण कँडिडेट कितलो मजबूत आसा, एम विटामिनान जो कोण फायनान्शियली स्ट्रॉंग आसा, हेज्या सायडीन आमी चेअरपर्सन जावन स्टेजीर वचप हें एक स्वप्न आमी वर्सान वर्स पळयता. पूण जेन्ना ह्या फावटी आमी जेन्ना 24 बायलो ह्या फाटी जेन्ना इलेक्शनाक उबी आसा आनी चेअरपर्सन जाल्लो ती बायल आसा, म्हणल्यार आमी खंय तरी उमेद धरया की ह्या वर्साक जेन्ना तरी ह्या सांग्या वयली उदरगत जातली. अशें आमी लोकां कडल्यान आयकलां की बायल मनीस जेन्ना रावतली, निवडून येतली, चेअरपर्सन जातली, जे 35 वर्सां फाटली जाल ना ते खंय तरी बायल मनीस करतली काय कितें, लोक म्हणटा पॉसिबिलिटी आसा. म्हणून आमी जेन्ना ह्या भागांक जेन्ना कवरेज दिल्या लोकां कडल्यान जाणून घेतलां. पूण एक 2-3 मुद्दे खरेंच इम्पॉर्टंट आसा, ते म्हणल्यार जी चकचकीत लायट आमकां दिसता वयर पेट्टना हो जो विशय आमी फाटल्या दिसांनी घेतलो की ह्या भागांनी जेन्ना 2012 साकून जे मोठे मोठे फोकस एक विठ्ठला मंदीर बस स्टँडार आनी ग्रावंडार घातले ते पेटनाशिल्ले. आनी जेन्ना आमी विचारले तेणी म्हणला की करपा खातीर मेंटेनन्स पयशे ना. आनी जेन्ना इलेक्शनाचे दीस लागी पावला खंय तरी हो उजवाड आमी मुद्दे घेवन खंय तरी मुन्सिपाल्टीचे जे कामगार आसा जे फंक्शनींग करता मुन्सिपाल्टीचे जागे जाले काय कितें, कितें हो जो उजवाड आसा वर्सान वर्स पडपाक जाय. जेन्ना इलेक्शन लागीं येता तेन्नाचो उजवाड पडटा काय कितें, आमी मुद्दे घेतल्यार मागीरच उजवाड पडटलो काय कितें, हे सगळ्यो गोश्टी खंय तरी मुन्सिपाल्टीच्या एरिये खंय तरी इम्पॉर्टंट आसा. आमी सांग्यार आसा, लोकां कडल्यान जाणून घेवया की सांग्या वयले मुद्दे कितें आसा ते. ज्या जाग्यांनी आमी कॅमेरा घेवन भोंवता आनी लोकांक दाखोवपाक सोदता, भायर दिसता पावस पडलेलो आसा आनी जी शिस्त आमी सांग्या वयली म्हणल्या की ना. आनी अशे टायमार तुमकां जे दिसता फोकस हांगा पेट्टा, हे 5 दीस पयलीं हांगा पेटपाक लागल्या. आमी तेन्ना विशय घेतले आनी हे पेट्टा. आनी ज्या जाग्यार आमी कॅमेरा झूम करता हो सांग्या वयलो बस स्टँड, कितलो बस स्टँड लोकां खातीर योग्य आसा, लोकां खातीर सेफ्टी आसा काय कितें, कित्याक आमकां दिसून आयिल्लें आसा की जेन्ना गोवर्मेंट म्हणटा सोशल डिस्टन्सींग मेनटेन करा, जेन्ना 7 पंचायती ह्या मुन्सिपाल्टी वाठारांत जेन्ना बसी खातीर ह्या भागांनी लोक रावता आनी ह्या लोकां खातीर जेन्ना सुविधा म्हणटा आमी जाल्यार ह्यो सुविधा ह्या बस स्टँडांनी मेळटा काय कितें. होच तो सांग्या वयलो बस स्टँड जेन्ना आमी फाटल्यान दाखयल्लो आसा की हो जो 7 पंचायतीक जेन्ना सांग्यार मुन्सिपाल्टी एरियेक जेन्ना लोक येता कामां खातीर, बीडीओची कामां, बीडीओ ऑफीस आसा, डेप्युटी कलेक्टराची ऑफीस आसा, गोवर्मेंटाची विविध ऑफिसां आसा, जेन्ना ह्या भागांनी ह्या बस स्टँडा शेडींक जेन्ना येवन लोक रावता आनी 2 म्हयन्यांनी जेन्ना पावस पडपाचो आसा
गव्हर्मेंटाची एसओपी चालू आसा की सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन करा, जाल्यार ह्या बस स्टँडार कितले सेफ हो बस स्टँड लोकां खातीर आसा हें आमकां गव्हर्मेंट जें प्रशासन आसा तेंचे कडल्यान जाणून घेवपाचें आसा. पूण सद्याक आमी जो इशू रेज केला हो जो बस स्टँड जातलो केन्ना, ह्या बस स्टँडार ज्यो बायल मनशी रावता जे लोक रावता तेंकां टॉयलेट खंय, हे इशू आमी प्रत्येक फावटी रेज केल्लो आसा. पूण आयज जेन्ना पावस पडला आमकां दिसून आयलां की भितर लोक शेड घेवपा खातीर रावला. पूण ह्या बस स्टँडाक जेन्ना पत्रेच फुटलेले आसा जाल्यार हे लोकांक सुविधा मेळटल्यो केन्ना हो विशय आमी आयज सांग्या वयल्यान रेज केल्लो आसा. आमी जेन्ना कॅमेरा घेवन वतले लोकां कडल्यान जाणून घेवया. तुमी खंय वचपाचे? बस स्टँड सारको आसा. ज्या जाग्यार तुमी बसला गव्हर्मेंट म्हणटा सोशल डिस्टन्सींग मेंटेन करा, ह्या जाग्यार सेफ आसा काय कितें? तुमी जेन्ना ह्या भागांनी ट्रॅव्हल करून येता टॉयलेट खंय आसा ती खबर आसा तुमकां? आसा खबर मॅडम? तुमी जेन्ना आमी हो इशू घेतला खंय तर पब्लिके लागून टॉयलेट खंय आसा ती खबर आसा ह्या भागांत? फाटल्यान आसा. आमी लोक बायलां कडेन विचारल्या ती कॅमेऱ्याचेर उलोवपा तरी खंय तरी लजता. पूण विशय जो आसा, आमी जेन्ना ह्या बस स्टँडा भितर आयिल्लो आसा होच सांग्या वयलो बस स्टँड. जो बस स्टँड आमी म्हणटा की वर्सान वर्सां गव्हर्मेंट खंय तरी सांगता, मुन्सिपाल्टी सांगता की आमी बांदून दितलो अख्ख्या सांग्या भागांक. जेन्ना सात पंचायती आसा ह्या बस स्टँडार ह्या इतल्या जाग्यांनी लोक बसीची वाट पळयता, म्हणल्यार सांग्याचें दुर्भाग्य आसा. ज्या सांग्या खातीर आख्ख्या गोंयाक आमी उदक दिता, ज्या सांग्या वयल्यान जे सालावली डॅम्या वयल्यान लोकांचे आमी तान भागयता. पूण सांग्या खातीर लोकांक रावपा खातीर जेन्ना बस स्टँड ना, हें एक दुर्भाग्य आसा. कित्याक ह्या बस स्टँडाक बसप आनी गव्हर्मेंटाची एसओपी मेंटेन करप हें कितलें योग्य आमकांय खबर ना. आमी आसा सांग्या वयले विशय घेवन. बस स्टँडार ज्या एरिया आसा सेफ आसा काय? बस स्टँड नवो जावपाक जाय. गव्हर्मेंट म्हणटा एसओपी पाळा, सोशल डिस्टन्सींग मेंटेन करा. कितें दिसता? ओके आहा बस स्टँड काय जावपाक जाय? मदीं मदीं कितें जाता मातशें तुमचे भायले कोण येतली मागीर ते इतले बसतली. आमी सांगता तेंकां मातशें बाबा सायडी बसात, आमी हांगा पायलट म्हणून काम करतात, मातशें सायडी बसात म्हळ्यार आयकता रे. सकाळ फुड्यान सांजचे मातशें प्रोब्लम जाता जाल्यार कांय ना, मातशें बरें आहा. बरं आसा. हय, आम्ही सकाळचो तो म्हणणार जेव्हा लोक बसी खातीर येऊन रावता आणि जी शेड इतलीच आम्ही पहिला कुंकळे बस स्टँड काणकोणा बस स्टँड असं बस स्टँड सांग्या खातीर जाय काय नाका? हय, मेन जाय आमकां. लोकांक इस्कॉल बरं, इस्कॉल बरें बसोंक मेळटा, लोकांक सगळे मातशी हे रावपाक मेळटा बरे भशेन. हे हांगा तर कितें जाता हिवाडे येयल्यार बस स्टॉप बारीक जाता न्हू, तेकोन मातशें रावचें पडटा. जाल्यार कशें जातलें? आतां पळय पावस चडलो, आतां पावस चडलो लोक खंय रावतले? खंय जाल्यार मातशें गुस्सेच पडले, हॉटेलांत काय वचो मेळना. बस स्टँड इम्पॉर्टंट आसा. हय, बस स्टँड इम्पॉर्टंट, थंय भितर घेयना न्हू ते सारके. आमी तुमी पायलट म्हणल्यार आनी एक मुद्द्याचेर आमी फोकस करता. आमी कॅमेरा वयर करता म्हणल्यार लायट पेट्टा ती दाखयता. ही लायट केन्ना साकून पेटपाक लागल्या? कितले दीस जाले ही लायट पेट्टा? आमी विशय घेतलो की खंय तरी ही लायट पेटपाक जाय, आनी आमी पयल्या चार पांच दिसां पयलीं ही लायट खंय तरी उजवाड पडटा. वर्सान वर्स लायट पेटपाक जाय काय इलेक्शनाचे वारें येता तेन्ना तुवें लायट पेट्टा? कितें दिसता तुका? वर्सां वर्स पेटपाक जाय लायट. पूण कितें जाता पयर मातशी थोडे दीस मातशी ब्रेक पडली गा, थोडे दिसा लायट पडना रावली. पडटा जाल्यार आमकां सामक्यांक प्रोब्लम जाता. आमकां कोण वळखा दिसो ना रातचो, आनी आमी दुसऱ्या कोण मनीस येता वळखो शकनात. म्हण तेका आमी इम्पॉर्टंट म्हणटा आमी लायट म्हण ती सांग कंपलसरी आमकां लायट जायी. तुमी पायलट जेन्ना म्हणला ह्या भागांक जेन्ना ग्रामीण भागांतल्यान जेन्ना बायल मनीस दादले मनीस जाणटे मनीस येता टॉयलेट सोदता, बाबा टॉयलेट खंय आसा? मेळटा टॉयलेट सोदल्यार? टॉयलेट आमी सांगता टॉयलेट आसा म्हण फुडें ना, मातसो पयस पडटा. पयस पडटा, पयस पडटा. बस स्टँड ना तेकोच ना, तेकोच ना. तुमचें नांव? प्रेमानंद नायक. प्रेमानंद नायक. आमी प्रेमानंद नायका कडल्यान विचारून घेतलें की विविध समस्या जेणें म्हणला तिनी गरज्यो ज्यो आमी विचारल्या इम्पॉर्टंट आसा. आनी अशे टायमार आमी सांग्या वयल्यान जेन्ना ही कवरेज दिल्ली आसा रातची 8 वरां जायत आयिल्ली आसा. पूण सांग्यार आयज खंय तरी उजवाड पडटा, कित्याक जो इश्यू आमी रेज केल्ले खंय तरी पावस पडटा, बसीची जी शेड आसा इनकम्प्लीट आसा, लोकां खातीर जी गव्हर्मेंटान एसओपी दिल्या ती मेंटेन करपाक तरी आसतना आमी उमेद धरून चलल्या की जे नवे कौन्सील येतले ह्या कौन्सिलान खंय तरी ह्या सांग्या वयली जी उदरगत जाय, सांग्या वयले मुखारले जी पिढी आसा तेंकां खंय तरी नव्यो सुविधा मेळपा खातीर जी बायल मनीस चेअरपर्सन आसतली आमी उमेद धरया की बायल मनशे कडल्यान ही कामां जातली. आनी आमी ग्रावंड रिपोर्ट जो सांग्या वयले मुद्दे घेवन सांग्या साकून मारलेले आसा, कित्याक
सांग्यावयले मुद्दे खंय तरी जागृत करपाचे आनी जे नवे कौन्सिल येतले तांकां हें दाखोवन दिवन हीं कामां करून घेवपाची ह्याच खातीर आमी हे रिपोर्ट मारल्या कित्याक लोकांच्यो समस्या लोकां कडल्यान जाणून घेतलेली आसा. सुप्रज, आमी दोन तीन मुद्दे हांगा रेज केल्ले आसा. तुजी घरकांनी इलेक्शनाक उबी रावल्ली आसा आनी मेन मुद्दो म्हणल्यार हे फाटी बायल मनीस चेअरपर्सन आसा. तुमची घरकान रेसी आसा हो विशय वेगळो की निवडून जेन्ना येतली हो विशय आमी तुमकां विचारतले. पूण ज्या दोन गोश्टीचेर आमी फोकस केल्लो आसा, एक बस स्टँडा खातीर जेन्ना गव्हर्मेंट म्हणटा की SOP मेंटेन करा, सोशल डिस्टन्सान रावा, पूण बस स्टँड पळयलें जाल्यार अपुरो आसा. ज्या जाग्यांनी सांग्या एरियेक शिस्त ना पार्किंगे खातीर. आनी जी तिसरो मुद्दो आमी घेतला तो म्हणल्यार टॉयलेट सोदून सुद्दां मेळना, हेजे बद्दल तुमी कितें उलयतले? कशें आसा की सांग्यावयलो बस स्टँड जो आसा ते आज खरोखरच गरज आसा की खंय तो शिफ्ट करपाचो. आनी म्हाका याद जाता की हो मुद्दो आमी सरकारा म्हणून सरकारा कडेन पावयल्ले कडेन आसा. तशेंच फाल समज तर आमचे भारतीय जनता पार्टीचे समज कावंसील जर जालें जाल्यार ह्या मुद्द्याचेर आमचो सविस्तराचेर चड लक्ष आसतलें. हो बस स्टँड हांगच्यान खंय तरी सगळें शिफ्ट करून ताचेर वेवस्थीतपणे पार्किंगाची वेवस्था ह्या जाग्यार करपाची. तशेंच मार्केटाचो विशय, जो मार्केटकारांचो विशय आसतलो तोय विशय तापटून सॉल्व करपाचो, हाजेरय आमचेर आमचो विशय आसता, अभ्यास आसतलो. तशेंच तुवें तिसरो मुद्दो म्हटलो तो टॉयलेटीचो. टॉयलेट आज पे टॉयलेट फाटल्यान मुन्सिपाल्टीच्या फाटल्यान केल्ले कडेन आसा, पूण कशें आसा की लोक जे भायले लोक सांग्यार येतात तांकां तें कळना की ते गोश्टी. पूण तशेंच ह्याच वातावरणांत कसो आमकां करपाक मेळटा ते विचार करून आमी मुखार करपाक शकतले. आमी ह्या तुजी घरकांनी जेन्ना तुजी घरकान ह्या फाटी इलेक्शनाक उबी रावल्ली आसा, कितें निवडून आयले नंतर तुमी कामां करपा खातीर प्राधान्य दितले काय ना? कशें आसा, आज भारतीय जनता पार्टीन पुरस्कृत तशी म्हजी मिसेस स्वेता सुप्रज नायक तरी हांकां वार्ड नंबर 9 उमेदवारी जाहीर केल्ली कडेन आसा. तशेंच म्हाका खात्री आसा, तशेंच आमी भारतीय जनता पार्टी म्हणून जेन्ना काम करता आसतना हो सगळो विचार करतात की प्रत्येका अंत्योदय तत्वाचेर आमी विचार करतात. तशें आज प्रमोद सावंतान आमकां सदांच सांगत आसा, आमची काम आसा आमी ग्रासरूट लेवलाचे कार्यकर्ते की ते सगळे तळमळांतले गांवांतल्या लोकां खातीर ज्यो स्किमी गोवर्मेंटाच्यो आसतल्यो त्यो पावोवपाचेर तो आमचो पयलीं प्राधान्य आसतलें. तशेंच जे विकासाची कामां आसतलीं तीं खंय तर खंय तर आडखळी येनासतना लोकां मदीं पावप होय आमचे हाजेरच भर आसतली. आनी एक बरें सुशासन दिवपाचें हें आमचें गोंय भर भारतीय जनता पार्टी करत आयल्यान आमी तेजेर त्याच मुद्द्याचेर आमगेलें सांगे सांगे मुन्सिपाल्टीचें काम आसतलें. लास्ट जेन्ना आमी कन्क्लूड करता, सांगे मुन्सिपाल्टीक जें डॅवलॉपमेंट जावपाक जाय, MLA ex-MLA हेंची झगड्यां खातीर खंय तरी उदरगत दाखोवन उरता, कामां उरता काय कितें? कशें आसा, फाटलीं 2 वर्सां पळयलें जाल्यार हें पेंडेमीक काळच चलो आनी त्या खातीर म्हाका दिसता त्या खातीर कांयच मुद्दे जाली ना. फक्त आतां कशें आसा की पेंडेमिका काळा खातीर ह्यो गॅप पडून ताचेर कामाचेर तशी भर पडली ना. म्हाका खात्री आसा की जेन्ना आमी भारतीय जनता परत म्हणटा भारतीय जनता पार्टी म्हणून जेन्ना विचार जेन्ना मुखार वता तेन्ना कामाचेर कसलोच परिणाम जावचो ना. मुखार सुद्दां कामां सक्सेसफुली सगळीं सांगकारांक हेजो जे पळय भारतीय जनता पार्टी फाटल्यान इतली वर्सां आमी राविल्ले कडेन आसा, मुखार सुद्दां लोकांक ताजो न्याय मेळटलो हें हांव आश्वासन दिवपाक शकता. हे आशिल्ले सुप्रज तारी विविध जे सांग्या खातीर जे कामां केल्या BJP खातीर. आनी जेन्ना सुप्रज तारी एक खंदा समर्थक ताचे एक मोठो कार्यकर्तो तेणें म्हणला सांग्यार हेजे बायलेक जेन्ना BJP जेन्ना पॅनल घातलां खात्री आसा की निवडून येतली. आनी प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपी खाली तेणें म्हणल्यार ही जी उदरगत जावपाक जाय ती जातली. बेस्ट ऑफ लक सुप्रज, जेन्ना आमी सांग्या वयल्यान ही कवरेज दिल्या खंय तरी लोकांचे मुद्दे ग्रामीण भागांत जेन्ना लोक ह्या वाठारांनी येता की सांगे मुन्सिपाल्टी चकचकता ती पण आमची पंचायती एरियेनी खंय उदरगत जावची होच मुद्दो घेवन आमी कवरेज दिल्ली आसा. तुमकां फायनली जेन्ना आमी कन्क्लूड करता, दोन विशय ज्या सांग्या वयले एकदम इम्पॉर्टंट आसा ते जावपाक जाय. हय, हे जातले अशें हांव खात्री बाळगितां. थँक्यू. आमी च्याची दुकानार भितर सरल्या की पावस पडला आनी लोक च्याचो स्वाद घेता. भाई, आमी दोन विशय जे इम्पॉर्टंट हे फाटी इलेक्शनाक जोड धरला आनी आमी फाटले दिसांनी पयला एकमेकांचे
पंचायतीचे स्टेटमेंटा काडप चालू आसा. नवीन पॅनल तितूंत बायल मनीस 24 आसा आनी दादली मनीस 20 आसा. बायल मनीस हे फावटी चेअरपर्सन आसा. तेणी थोड्यांनी लोकांनी म्हणला की जे पन्ने आसा खंय तरी कौन्सिलाक बिघडटा म्हणल्यार नवे आसा तांकां काम करपाक दिना. कितलें सत्य आसा? सगळ्यो नव्यो बऱ्यो आसतात. जेन्ना ती पायरी पळय चडटा आनी त्या शिवासनाचेर जेन्ना बसता तेन्ना बिघडटा. तेन्ना आमी फॉल्टी घात त्या फॉल्टी हो प्रश्न जावतूक करता. आमी बरें म्हूण दिता पूण जेन्ना ती पावली वचून त्या शिवासनाचेर बसता तेन्ना सगळें सत्य आमकां विसरता. आमी दारां बांदिल्ले दुसऱ्या भशेन जाता. तेंकां मत मारलें त्या प्रमाणे आमचें वॅल्युशन हे 60 रुपया वगालो न्ही. आमदार तेंच करता मंत्री मागीर आनंद की उलोवपाचें सांग्या वयले.